चीफ इंजिनियर वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट हांचे वतीन आज आमी जे शाळावलेचे इल्युमिनेशन प्रोग्रामाक हांगा जमिल्ले आसा आनी ह्या निमित्तान आमच्या इनॉग्रेशनाक आयिल्ले आमचे जे WRD खात्याचे जे मंत्री आसा सुभाष शिरोडकरजी आनी आमचे सुभाष फळदेसाय मंत्री जे आमचे लोकल आमदार जे जावन आसा तांकां आमी मागता की सराक आमचे बदामी सरा कडेन मागता की आमचे WRD मिनिस्टर त्यांनी मुख्य प्रेजेंट करचे. आमचे एसी काँग्रेसांचं मागता की त्याने बदामी सर पंचायत आणि सगळे यासाठी कामे साहेब एक मिनिट आजच्या फंक्शनात आमचो माननीय वॉटर रिसोर्स मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर सर, आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय सर, हांव डिपार्टमेंटतर्फे सगळ्यांक वेलकम करता. सर तुमच्या आशिर्वादाने हे आमची 30वे वर्स आमी हे सेलिब्रेट करते आणि आमचो मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिला की नेक्स्ट इयर ऑनवर्ड तुमकां हांगा परमनंट लायटिंग अरेंजमेंट करचे म्हणून इन्स्ट्रक्शन दिले आसा. व्हेरी गुड. सो वी आर गोइंग टू वर्क ऑन दॅट. आणि हे करता आसतना जर आमी तुमकां सांगूंक सोदता की एंटायर परिसर जो आसा फूल एंटायर डॅम परिसर जो आमी इम्प्रुवमेंटाक घेतलेले आसा. वर्ल्ड बँकेचो फंड अवॉइड ताका लागून इलेक्शनाक लागून ते मातशें डिले जाल्ले.
आता नेक्स्ट मंथ होपफुली म्हाका पैसे मेळत जाल्यार होल डेव्हलप डॅमाचे डेव्हलपमेंट जातले आणि इट बी अ सॉर्ट ऑफ अ blessing to ऑल द पीपल ऑफ सांगे and surrounding areas. With this, sir, I thank you very much for attending this function, and it's very kind of you that you took all the way to come from Panjim to attend this. Thank you, sir. Thank you. नमस्कार आणि सगळ्यांक काळजांतल्यान उर्बे बरीच माये मोगाचो येवकार. आयज 15 ऑगस्टाच्या ह्या पूर्व संध्येक आमचे मदीं आसात ते WRD मिनिस्टर गोमानेस सुभाषभाऊ शिरोडकर, आमचे बदामी सर चीफ इंजिनियर्स, आमचे परत अंकुश गांवकर सी, तसेच आमचे सरपंच, आमचे चेअरपर्सन आणि हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे नगरसेवक, सगळे पंचायत सदस्य, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ आनीक WRDचे सगळे इंजिनियर्स, हांगा सगळे कर्मचारी वर्ग, पोलीस आणि बाकीचे सगळे आमचे भाव भयणी. हांव पयली सुवातेर तुमकां स्वातंत्र्य दिनाच्यो पयलीच परबी दिता. फाल्यां सकाळी स्वातंत्र्य दिनाचे आमी सेलेब्रेट करतले आणि ताच्या पयले पूर्व संध्येक आमी पळयतात एक विहंगम अशें दृश्य, ज्या दृश्यान संपूर्ण आमचो देश आकर्षित जाता की साळावलेचो डॅम हो वन ऑफ इट्स कायंड. म्हणजेच असो डॅम बाकीचे कडेन दिसयना आमकां. आणि हे सुंदर अशें हे जे तुषार वयर वतात आणि ताजेर लायटनींग जातकच हो जो तिरंगा आमकां अभिमानाचो भारताचे जे तिरंगा आसा तो ह्या हाजेर डेपिक्ट जाता. खूब सुंदर अशें दृश्य आमकां पळोवपाक मेळटा. हांव खूब आभारी आसा आमचे जलस्रोत मंत्री सुभाषभाऊ शिरोडकर. आणि एक नवी संकल्पना गेल्या 2 वर्सांच्या पयलीं म्हणजे 3रे वर्स आसा, ह्या 3ऱ्या वर्साक हो संपूर्ण पावसभर मागीर तो उरता. आनीक म्हाका दिसता की तुमी एक्सटेंडेड आवर्सूय लोकांक दितले पळोवपाक. आनीक तांणी सांगलां तशें हांगा अनेक उपक्रम आमचे आसात. वर्ल्ड बँके कडच्यान फायनान्स आमकां अवेलेबल ह्या डिपार्टमेंटाक जाल्ले आसा, जाणे करून हाचें सुशोभितीकरण, अजून बरें ब्युटिफिकेशन, बरी गेस्ट हाऊस किंवा लोकांक रावपाचें एकोमोडेशन अशें 50 कोटीच्या वयर एस्टिमेट आशिल्ले परिपूर्ण अशें एक 3 हॉल आसा, तातूंत भितर एक मोठो ऑडिटोरियम असो, म्हणजे परत एक फावटी एक नाविन्यपूर्ण असो उपक्रम हांगा सुरू जातलो. हांगा आमी वेलनेस सेंटरूय उबारपाचो आमचे म्हणजे फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाचो मनोदय आसा. एक हांगा वेलनेस म्हणजे सादारण 30 कॉटेजीस घालतले. परत एक फावटी हो गजबजलो त्या प्रमाणात आमकां फंडिंगूय केल्लें आसा. जे डिपार्टमेंट सांबाळटात ते सुभाषभाऊ शिरोडकर आणि खूब बरे तरेन हे एक म्हणजे कल्पनेन आपल्या कल्पनेंतल्यान हो वाठार सजोवपाचें हे केल्लें आसा. म्हणूनच आमचे क्लास 1 टू क्लास 2 टू क्लास 1 करपाचे तांचे खात्या मार्फे बरे तरेचे प्रयत्न जाल्ले आसा, जे 40 वर्सांक जाले ना. आयज आमी अंतीम टप्प्या भितर आसा. फाल्यां सकाळी कोण तरी एक आंदोलन करतलो आणि मागणी करतलो. हांव आज पयलींच डिक्लेअर करता, कारण आंदोलन करपाच्या तयारेन आसात की हे जावपाच्या मार्गाचेर आमी आंदोलन केलें आणि फाल्यां सकाळी मेळ्ळें अशा पद्दतीचे एक रॅकेट चल्लेले आसा. ताचे पयलींच हांव एक संदी घेता भाऊच्या परमिशनान, कारण ताजे नंतर फाल्यां सकाळी कोण तरी हांगा बसतले उपोशणाक हे जावपाकच जायना जाल्यार उपोशण सोडना म्हणून, आनी तेदो म्हणल्यार ते जावन पडटले अशें म्हणून. म्हणजे खुबशे लोक ताजेर संदीक रावतात, ती संदी आनी तांकां मेळपाक जायना. म्हणून आमच्या अंतीम टप्प्या भितर आसा की क्लास 2 टू क्लास 1 जे साळावलेच्या धरणा खातीर जांच्यो जमनी गेल्ल्यो आणि तांकां परत एक फावटी रिहॅब प्लॉट्स जे मेळ्ळे ते प्लॉट्स अजून पर्यंत क्लास 2 आसात. ओनरशीप रायट्स तांकां मेळटले इतकें मागता. आणि परत एक फावटी सुभाष भाऊन ह्या म्हणजे फाल्यां सकाळी आसा न्ही आमचे हय फाल्यां सकाळी हांगा एक म्हाका दिसता फ्लॅग हॉस्टिंग जातलें न्ही. वार्षिक आमी 2-3 वर्सां पयलीं एक फ्लॅग हॉस्टिंग हांगा केल्लें आसा. ते फ्लॅग हॉस्टिंगूय हांगा जातलें. सगळ्या लोकांनी फाल्यां येवचें म्हणून आमकां परत एक फावटी मन काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद. हांव मागता आमचे सुभाषभाऊ शिरोडकर आदरणीय मंत्री ह्या खात्याचे, जे वर्सांतल्यान 4-5 फावटी तरी डॅमाचेर व्हिजीट दितात आणि रिव्ह्यू घेतात खंयचे प्रकल्प आसा ते. हांव मागता तांचे कडेन तांणी 2 उतरां सांगची. म्हजे मित्र मानादीक तुमचे ह्या मतदारसंघातले आमदार आणि गोयचे सोशल मिनिस्टर बाबतीत सुभाष फळदेसाय, आमचे PWDचे चीफ इंजिनियर आमचे WRDचे चीफ इंजिनियर बाप श्री बदामी, त्यामुळे एडिशनल चीफ इंजिनियर श्री अंकुश गांवकर, सुप्रिटेंडंट इंजिनियर श्री कांबळी, ह्या
डॅमाचे इनचार्ज जे आसा पळय न्ही ते एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर श्री पार्सेकर, त्या बरोबर हांगसर शैलेश हे दुसरे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर हांगसर आयिल्ले आसात. इतर सगळे मानेचे अधिकारी आमच्या डिपार्टमेंटचे हांगसर आयिल्ले सहभागी जाल्ले आसात. सगळे ऑफिसर्स, चेअरपर्सन आमच्या सांग्यावेली, तशेंच सरपंच उगेचे, मानादीक कावन्सिलर्स, मानादीक पंच मेंबर्स. हांवें धरून आशिल्लें की इतले लोक हांगसर सगळे तुमी आसतले अशें म्हणून. म्हाका बरोबर 20 मिनटां लेट जालें कारण शिरोड्या रॅली आशिल्ली आनी ते रॅली आमी शिरोडेच्यान बोरी पर्यंत गेल्ली आनी चडशें ट्राफीक अशें न्ही पूण रॅली एकदां भितर मशगूल जालो तो विसरून वता. हांव झटक्याच विसरलो एक 15 मिनटां की म्हाका सांग्यार येवपाक जाय अशें म्हणून. आनी रॅली सोंपतरी म्हजे सेक्रेटरीजांनी याद केली आमकां सांग्यार वचपाक जाय अशें म्हणून. तसोच गाडयेन बसलो हांगसर सहभागी जाल्लो आसा. हांव अशें म्हणून की सांग्यावेलो सालावली डॅम जो आसा पळय न्ही हो गोंयच्या एकंदरीत वातावरणात, गोंयच्या एकंदरीत जडणघडणीत एक मानवचो बिंदू म्हटले जर जायत वावगे जावचे ना. इतलो सुंदर असो डॅम आमचे पयलींचे मुख्यमंत्री, पयले मुख्यमंत्री हांणी ही येवजण घेतली आनीक हो सालावली डॅम जो आसा पळय न्ही तो तुमकां आमकां सगळ्याक फावो जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे ह्या डॅमाची जितली जमता तितली कुयदाद घेवची, काळजी घेवची, ताचें शिशोबीकरण करचें, सौंदर्यीकरण करचें, ताका जितलें म्हणून रिचनेस हाडपाक मेळटा तें हाडपाक पळोवचें. हो प्रयत्न जो आसा पळय फाटल्या जवळ 2.5 वर्सां आमी करीत येयल्ले आसात. सुदैवान एक गोष्ट बरी जाली की 2022 आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसा पळय न्ही तांणी अख्ख्या देशभर अशा प्रकारची एक संकल्पना आमी हांगसर 15 ऑगस्टाक म्हणजे 15 सकाळ फुडें हांगसर येवन झेंडावंदन केल्लें. अंदू जें आसा पळय न्ही तें 3रे वर्स आसा. सुभाष वाले तुजे कुणबी विलेज येता त्याच्या खातीर परत जमीन आनी पयशे बी जवळ 10 कोटी रुपये पास जाल्ले आसात. अशें आमचे एक मुखाले 2 वर्सां कालावधीत ही तुगेले कुणबी विलेज आसा पळय न्ही हे कुणबी विलेज थंय तयार जातले. त्या बरोबरच ह्यावटच्यान ट्युरिजमचे क्वॉर्टर्स पयर हांव गेलो त्या आयताराक आयल्लो 8 दीस पयलीं तेन्ना पळयलें की ट्युरिजम कॉटेजीस आसा पळय न्ही हे कॉटेजीस हांगसर साकार जातात. सकयल तुमचे फॉरेस्टाचें गार्डन जें आसा पळय न्ही ब्युटिफूल गार्डन आय वूड से म्हणजे इतलें बरें सुंदर गार्डन गोंयांत दुसरें ना. आमचे पणजे एक आशिल्लें बस स्टँडा कडेन मुखार पूण तें तितलें व्हड ना आनी तितलें बरेंय बी ना. पूण हे जे गार्डन जें आसा पळय न्ही सुंदर अशें गार्डन फॉरेस्टान मेंटेन केल्लें आसा. ह्या शिवाय अजुनूय खुबशे प्रकल्प येवपाचे आसात. हांव अशें म्हणून की सांगेकार लोक जे सुदैवी आसात नशिबान. हांवें कितलें म्हाका म्हटलें जर जाय हांव WRD मिनिस्टर आसा म्हाका शिरोडी डॅम जाय जावूं शकना. अशे प्रकारचें तुगेलें हें करचें कितें विद्युतीकरण करचें, लायटींग करचें, डेकोरेशन करचें मेळूं शकना. ऑफकोर्स हांव पळयता, ट्राय करता. जमलें जाल्यार मुखार एक वर्स भितर ल्हानसो एक डॅम बांदपाक, इफ नॉट सालावलीचें ल्हानशें एक रूप जावचें थंय अशे प्रकारची एक भावना आसा. एक आयच्या दिसाच्या निमित्यान स्वातंत्र्याची आमी इतली सगळीं वर्सां अनुभवी आयिल्ले आसात. हांव अशें म्हणन की सुख समृद्धी जी आसा पळय न्ही तुमच्या आमच्या सगळ्यां भितर येवपाक जाय आनी त्या खातीर तुमच्या आमच्या सगळ्यांचो मनाचो भाव जो आसा पळय न्ही हो वृद्धीगत करप, मनाची भावना जी आसा पळय ती वाडोवप. येस वी आर प्राऊड, वी आर हॅपी अँड वी आर कंटेंटेड अँड वी आर द इंडियन्स. ह्या प्रकारची भावना लोकां भितर जागृत जावप खूब म्हत्वाचें जावन आसा. हांव जाल्यार अशें म्हणटा केन्ना केन्ना आमचे तरूण जे आसा पळय न्ही ताणें अशा प्रकारच्या कार्यक्रमांनी सहभागी जावपाक जाय. रॅलीज वगैरे वगैरे. पयलीं आमी म्हज्या भुरगेपणांतल्यान हांव पळयता झेंडा वंदन फक्त एक दीस जातालें 15 ऑगस्ट ना 26 जानेवारी किंवा 19 डिसेंबर. सकाळी झेंडो फडकोवप जातालें, सांजचो म्हणजे झेंडो काडून दवरप जातालें. आमचे नरेंद्र मोदी जे आसा पळय न्ही तांकां आमकां ह्या झेंड्या बरोबर भोंवपाची 3 दीस संदी दिल्ली आसा आनी ती बी जनरल पब्लिकाक. जाका मनाक दिसता ताणें आपल्या घराचेर झेंडा लावचो, जाका मनाक दिसता ताणें आपल्या गाडयेचेर झेंडो लावचो. 13 तारीख 14 तारीख 15 तारीख की तांकां पूर्ण खबर आसा की झेंडो जो आसा आमचो स्वाभिमान, आमची चिन्ह जें राष्ट्राचें चिन्ह आसा पळय न्ही तें आमच्या लोकां भितर चड आमी वावुरपा दिवपाक जाय. आनी म्हणूनच 13 तारीख 14 तारीख 15 तारीख हर घर तिरंगा जो आसा पळय न्ही ते घेवपा संबंदी लावपा संबंदी तांणी एक सूचना केल्ली आसा. आयच्या सुवाळ्याच्या निमित्यान तुमी हांगसर सगळे उमेदीन सहभागी जाले. लक्षांत घेयात सांगेकारांनी सार्थ असो अभिमान सांबाळपाक जाय आनी घेवपाक जाय. तो म्हटल्यार आमी सांगेकार आनी आमी गोंयकार. हो अभिमान जो खूब म्हत्वाचो. आनी हे एकच स्थान जें आसा पळय न्ही अशा प्रकारचें स्थान आसा ज्या जाग्यार फाल्यांच्यान हजारांनी लोक येतले. फाल्यांच्यान हांगसर हजारांनी लोक येतले. हांव पळयता म्हजे कडेन ट्राय करून सादारणशे शेनवार आयतारा एक बस शिरोडेच्यान धाडपाक पळयता. कारण अशा प्रकारचे स्थान जे आसता पळय न्ही ताजो लोकांनी उपभोग घेवपाक जाय. आनी दिवसाची विवंचना जी आसता पळय न्ही ती विवंचना तांकां मातशी भायर काडपाक जाय अशें म्हाका दिसता, मना पासून दिसता. आनी त्यामुळे फुडले शेनवार आयतार जो पर्यंत आमच्या हांगसर लायटींग आसा तो पर्यंत अशा प्रकारचो उपक्रम शिरोडे गांवा खातीर हांव दवरपाक पळयता. भुरग्यांक हांगा धाडूंक पळयता. परमनंट अशा प्रकारचें विद्युतीकरण लायटींग हे फुडल्या वर्सा पासून आसतलें. म्हाका इस्टेट वगैरे करून ते कितें करता एक वर्स येवनी पूण परमनंट फॉर सांगेच्या लोकांक आनी गोंयकार लोकांक हे आसूंक जाय आनी मेळूंक जाय अशें दिसता म्हाका. सगळे हांगसर जमले त्या बद्दल सगळ्यांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा आनी विश यू ऑल द बेस्ट.
ऑल द बेस्ट फॉर द नेक्स्ट इयर, दॅट इज इंडिपेंडंट इयर. फाल्यांच्यान जे सुरू जातले ते मुखार स्वातंत्र्य येईपर्यंत बरे सगळ्याक उपभोग मेळचो अशा प्रकारची विनंती परमेश्वराक लायक देव बरें. आयज ह्या सांग्याच्या डॅमाचेर जो संबंद देशभर एक वेगळो असो डॅम आसा आणि आमच्या माननीय पंतप्रधान मोदींच्या कल्पनेंतल्यान आमचे अमृत भारताचे जे 75 वर्सां कंप्लीट जाली ताका लागून अमृत महोत्सवाच्या निमित्तान गेल्या 2 वर्सां आमी हांगा सुशोभीकरण करता आणि त्याचोच भाग म्हणून आज 3रे वर्सा हे सुशोभीकरणा खातीर आमी जमलेले आसा. आमच्या मध्ये उपस्थित रावले मुद्दम म्हणून हे कार्यक्रमा खातीर आमच्या खात्याचे मंत्री सर सुभाष शिरोडकर हांव त्यांचे खरेच आभार व्यक्त करतात आणि अशा प्रकारची संधी आमकां मेळून दिली की हो डॅम सुशोभीत करपाक ती आमकां मेळ्ळो. त्याच बरोबर हांगा आमच्या मदीं उपस्थित आसा स्थानीक आमदार सर सुभाष फळदेसाय हांव तांचे उपकार आठयता की मुद्दम आमी हांगा रावन हे कार्यक्रमाक आमकां मार्गदर्शन केल्ल्या बद्दल. त्याच बरोबर आमचे डायनामीक चीफ इंजिनियर सर प्रमोद बदाणी सर तांकां आभार व्यक्त करता. ह्या पंचायतीचे सरपंच आणि म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर आणि त्यांचे सगळे मेंबर आसा जितले हांगा उपस्थित आसा सगळ्यांचे देव बरें करूं करता. त्याच बरोबर आमच्या मध्ये हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पत्रकार किंवा मिडिया जे आसा आणि ज्याच्या खातीर आमकां पब्लिसिटी मेळटली तांचे हांव उपकार आठयता आणि हो कार्यक्रम सफल करपा खातीर सक्सेसफूल करपा खातीर जाणे जाणे हात लायले सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आणि म्हाजे हे वोट ऑफ थँक्स लोकांना येऊन फुल क्लिप घ्या रे. रील्स जावपा जाय. सामकी पीक म्हणल्यार ती लायट थँक्यू.